स्वागत तुमका हे 15वे एपिसोडाक अभ्यासाक. Welcome to you for this 15th episode, a study on Dei Verbum, God's Word, देवाचें उतर. दैविक उघडपणाचेर वाटिकन दुसऱ्या विश्वसभेच्या धर्म तात्विक दस्तावेज. देवाचें उतर. The Second Vatican Council's dogmatic constitution on divine revelation, Dei Verbum. Vatican दुसरी विश्वसभा प्रारंभ झाली October 11th, 1962 आणि अखेर झाली December 8th, 1965. पवित्र सभेचे चिंताप आणि तिची शिकवण आधुनिक काळाक सरी जावन नवीकरण करी जाय म्हणले इराद्यान पापा जुआंव 23वो ही दुसरी वाटिकन सभा आपयता. पापा जुआंव 23वो देवादीन जाल्ल्या उपरांत विंचून आयिल्ल्या पापा पावलो 6व्यान ही विशेष सभा मुखार सरली. ह्या वाटिकन महासभेन 4 प्रमुख धर्म तात्विक संविधाना व दस्तावेजांचेर अध्ययन जाले. पयले दस्तावेज डॉक्युमेंट बहु पवित्र सभा Sacrosanctum Concilium म्हळ्यार लिटर्जी देवस्तुते विशयी शिकवण दिता. दुसरे दस्तावेज सेकंड डॉक्युमेंट जनांगाचो उजवाड Lumen Gentium, Light to the Nation ह्या विशीं शिकयता. तिसरे डॉक्युमेंट देवाचें उतर Dei Verbum, देवाच्या उघडपणा विशीं आणि ताच्या उतरा विशीं शिकवण दिता. चौथे संतोष आणि बरवसो Gaudem et Spes, Joy and Hope ह्या विशीं शिकयता. हे 4 डॉक्युमेंट्स भितरले अति ल्हान डॉक्युमेंट जावन आसा Dei Verbum. आज आमी हे विशयेंत अभ्यास करतली हांव. हे Dei Verbum फकत 6000 उतरांनी बरयला. दुसरे वाटिकन सभेंत दैविक उघडपणाचेर लांब काळाचे अध्ययन आणि तर्क जाले. उपरांत 1965 इश्वेच्या October 29 तारीखेर देवाचे उतर Dei Verbum म्हणल्या नांवान हे दस्तावेज मंजूर जावन अख्ख्या पवित्र सभेंत उजवाडाक हाडले. Dei Verbum देवाचे उतर कितें आठापता? देवाचे उतर ह्या धर्म तात्विक दस्तावेजांचे म्हत्वे प्रस्तावन अंक 1 प्रमुख जावन 2 ध्येय आठापता. पयले ध्येय हे सभेक दिल्ल्या देवाचे उतराचे मिसांव. दुसरे ध्येय दैविक उघडपणाची शिकवण आणि तांचे हस्तांतरपण. पयलो ध्येय ह्या सभेक दिल्ल्या देवाचे उतराचे मिसांव प्रस्तावनाचे प्रथम वाक्यस ताचो पयलो ध्येय प्रस्तुत करता. देवाचे उतर मानून आयकोवचे आणि भावार्थान परगट करचे. देवाचे उतर पवित्र सभेच्या अस्तित्वाचे केंद्र. पवित्र सभेच्या अधिकारांनी तांची शिकवण देवाच्या उतराच्या आदाराचेर दिवंक आसा. ते उपरांत 10व्या अंक्यांत स्पश्ट जाता तांणी देवाचें उतर धैर्यान परगटचें
आनी भावार्थान विवरणचें अति महत्वाचें. ह्या खातीर जो आमचें पयलें पत्रांतलीं उतरां आमकां सांगयतात, जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें, पयलें बापा सवें आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगट्टा. बापा आनी पुता जेसू क्रिस्तांतय आमकां एकवटायल्या जिवितांत तुमी भागीदार जावच्याक कितें आमी देखलां आनी आयकलां तें तुमकां आमी परगट करता. हें देवाचें उतर, देवाच्या उतराचो अनुभव आनी त्या उतराची परगटणी पवित्र तित्वेच्या गूढ बुन्यादीचेर आटापून आसा तें स्पश्ट करता. दुसरें ध्येय दैवीक उगडापणाची प्रामाणीक शिकवण आनी तांचें हस्तांतरपण. वातिकन दुसरी महासभा पयल्यान फाटल्या 2 विशेष सभेंचो उल्लेख करता. पयली त्रिदेंतीन सभा, द काउन्सिल ऑफ ट्रेंट, इटलीच्या ट्रेंटांत चलयली. दुसरी वातिकन पयली सभा, द फर्स्ट वॅटिकन काउन्सिल. ह्या सभेंत पाप साहेबाच्या प्रत्येक आनी विशिश्ट अधिकारा विशीं जायते तर्क आनी अध्ययन जालेलें. त्या देखून वातिकन दुसऱ्या सभेच्या सांध्यांनी फाटल्या ह्या 2 महान सभेंचो उल्लेख करून तांच्या मेठांनी ही सभा चलतली म्हूण थारयलें. वातिकन दुसऱ्या सभेच्या सांध्या पैकी आदलें चिंताप भोव मोलादीक आनी तें बदलूंक नजो म्हणलो पंगड आसलो. आनेका कुशीन सगळे नवेंच चिंताप ह्या प्रमाणें जायचे. देखून आदले चिंतापाक मोल दिवची गरज ना म्हूण वाद करचो आनी एक पंगड आसलो. ह्या 2 पंगडां मदें समतोलन हाडचे इराद्यान आदलें आनी प्रस्तुत चिंताप सांगाता घालचें प्रयत्न हांगासर केला तें कळटा. इतले ही एपिसोड आयचो अभ्यास आमी अखेर करता. Stay tuned for the next episode next week.